morak, sorbes morak, soy, soy, soy. Sorbes morak, sois morak, sorbes morak, sois morak, sorbes morak, soy, soy, soy. सोर्बेस्पो तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दर एका नगरांत आनी गांवांत बसून जेजून शिकवण दीत जेरूची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सायबा सोडवण सुटली ती थोडीच न्हय. ताणें ताका अशी जाप दिली, अशीर दारवटांतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण तांच्यांनी जावचें ना. घराच्या दोनयान भितर वचून दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावन दारार मारून म्हणून लागतल्यात, सायबा आमकां दार उगड. हांव तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयची ती हांव नकळो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात, तुज्या म्हऱ्यान आमी जेवल्या आनी पियेल्या आनी आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिकवण दिल्या. हांव तो तुमकां सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नकळो. वायट कोतल्यांनो, सगळीं तुमी म्हजी सोंशिल्लीं पयस सरात. तेन्ना अब्रामाक, इसाक, जाकोब हांव समेस्त प्रवादी देवाच्या राज्या खातीर भितर आसलेले आनी तुमकां भायर उडयलेलीं पळयोवन तुमी हृदयान कोतल्यात आनी दांत किल्लतल्यात. उदेंती, असंती आनी उत्तरी आनी दोखिणी पर्यान लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो. आनी पळयात, आतां निमाणी आसा ती पयलीं जातली आनी पयलीं आसा ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबूंडो एक पावटी एक पेशंट एका डॉक्टरा सुशी येता आनी एक भाशेन भासाभास करतना हो पेशंट म्हणटा डॉक्टराक, डॉक्टर, आय रियली डोंट बिलीव इन आफ्टर लायफ. म्हणजे मनीस मोत्तकूच कितें जाता मनशाक तें हांव नकळो. खंय वयता मनीस कोणाकूच खबर ना. कोण मनीस सर आयला आमकां सांगूंक मोत्तकूच अशें अशें जाता. देखून हांव आय डोंट बिलीव इन आफ्टर लायफ. एंड दॅट्स वाय आय डोंट वॉन्ट टू थिंक अबावट डेथ ऑल्सो. म्हाका मरणाचें पळोवंक चिंतूंक नाका. आय जस्ट वॉन्ट टू लीव द प्रेझंट लायफ. आनी हे भाशेन म्हाका बाबा डॉक्टर ताका जाय तो सांगतालो, ना मरण आसा, सगल्यांक आमकां मरूंक जाय आनी मागीर मोत्तकूच आमकां एक नवें जिवीत रावता. पूण हो मनीस केसोच स्वत मानिना. ही डजंट बिलीव एट ऑल. आनी तें नासतना ताच्या डॉक्टराच्या दाराची कोण तरी दार खोरपिता. सामान स्क्रॅचीस द डोर. आनी दार उगडल्यार डॉक्टराचे सुणे. डॉक्टराक पळयोवन म्हाका दिसता सारके शेंपडी हालोवन डॉक्टराची उडी मारता आनीक भितर येता आनीक एके सुवातेर बसता. आनी उपरांत हो डॉक्टर म्हणटा ह्या पेशंटाक, तुवें म्हज्या सुण्यांक पळयलां? शी न्यू दॅट आय वॉज इनसायड and she wanted to come in. And when I opened the door, she was so happy to see me that she started jumping and wagging its tail. That's what will happen to every one of us, especially the believer. कोण स्वत मानता ताका देव हे भाशेन दार उगडटलो. कोण मरणा फाटल्यान आनीक एक जिवीत आसा म्हूण स्वत मानता ताका दार देव उगडटलो. आनीक तो आपल्या रोसनाराक मेळूंक इतलो आशेवन आसतलो. ही वील बी सो हॅपी टू मीट हीज क्रिएटर एंड द क्रिएटर वील वेलकम हीम एंड गीव हीम अ प्लेस. मोगळ बाबूंडो आमकां सगल्यांक धास्ती आसा न्हय आतांच, बट इट्स आय वूड से क्वेस्ट ऑफ अ ह्युमन मायंड. वॉट हॅपन्स टू मॅन आफ्टर डेथ. म्हणजे मोतूकच मनीस कितें जाता मनशाक. कित्याक आमचे जाणां कोणूच येवंक ना आमकां सांगपाक पळय हे भाशेन आसा मोतूकच सिट्युएशन, देखून संवसारांत बरे भाशेन राव. कोणूच येवंक ना.
देखून आयज सानू जेजूक विचारतात, कितें विचारतात? सायबा, सोडवण जोडटली ती थोडीच न्हय, म्हणजे तुजे बराबर स्वर्गार आसतली ती थोडीच न्हय. कित्याक सानू दीस दे वॉन्टेड टू नो हू वील बी सेव्ड एट लास्ट, एट दी एंड. आनी जेजू ताका म्हणटा, ओन्ली दोज हू वॉक द नॅरो पाथ. वशीर दारवड्याच्या भितर सोदता तीच. म्हणजे कोण? ह्या संवसारांत जायते कोस सोंसतात, निमणे कोण आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, आनी पळयात आतां निमणी आसा ती पयलीं जातली, आनी पयलीं आसा ती निमणी जातली. म्हणजे ह्या संवसारांत सगळे तरेची कुशालकाय अणभवूंक भोंवतात. द वन in this world, those who are living every kind of luxuries. And those who keep away all the hardships, escape from all the hardships, they will not be admitted. But only those who accept the sufferings and those who carry their cross and follow me and those who walk the narrow path, they will enter the kingdom of heaven. अशें म्हणटा जेजू. आनी मागीर ताका विचारतात, सायबा, आमी कितलें बरें केलें, आमी तुजे बराबर जेवलें खावलें, तुजे फाटल्यान आमी आयलीं, आमकांय बी तूं घेवचो ना? आनी उपरांत म्हाका बाबलो जेजू म्हणटा, इतलेंच बरें ना. इट्स नॉट इनफ दॅट यू कम, दॅट यू एटेंडेड माय टॉक्स, वो तुमी मिसाक आयलीं, तुमी म्हणटा फादर आमकांय बी चान्स ना. दिसपट्टी आमी मिसाक येतालीं, दिसपट्टी मिसाक येतालीं, मागीर आमी कॅरिस्मेटीक आसलीं, आमी मागीर विन्सेंट पॉलान आसलीं, आमी कितले संस्थांक आसलीं, आमकांय चान्स ना. तुमी म्हणटलीं घोडी. आनी जेजू कितें म्हणटा म्हाका बाबलो, जी कोण सगळीं म्हजी वाट चल्ल्यात, द वन हू हॅव लिव्ड द नॅरो पाथ, ओन्ली दे वील बी एडमिटेड. तर आयज म्हाका बाबलो कितें म्हणून सोदता जेजू, ज्यो कोण म्हजीं उतरां आपूण आयकल्यांत आनी उतरां प्रमाणे पाळल्या, दोस हू हॅव लिव्ड माय वर्ड, ओन्ली दे वील बी सेव्ड. तर आयज शानो जेजूची उतरांच आयकूंक आमी घोडी. इट्स नॉट ओन्ली इनफ जस्ट टू लिसन, बट इट इज इम्पॉर्टंट टू लीव हीज वर्ड. आनी ताचें उतर आमी जाणां कितलें कठीण. इट्स सो डिफिकल्ट, बट आय ऑलवेज से it may be difficult, but it is not impossible. जायना तें कांयच ना, जाता, पूण कठीण. देखून जेजू म्हणटा आयज ओशीर वाट दुराट. आनी तुमी जाणात आयज ह्या संवसारांत आमकां कोणाकूच खोस नाकात. नो वन वॉन्ट्स टू लीव गो टू हार्डशीप, कोणाकूच नाका. ऑल ऑफ अस वी वॉन्ट अ वेरी कम्फर्ट लायफ. पूण ना, तुका जरी तर स्वर्ग जाय, कोश्टांची वाट चल. आनी तेन्ना तुका जेजू म्हणटा तुका सोडवण मेळटली. तर हीच मोगळ बाब आमकां जण एकल्याक हीच वाट आमी सोदूंक. आनी भाशेन आमी ओस्कोता तेन्ना आयचे पयले पासून म्हणटा, आत्मो आमचे ओस्कोतायेचे आदाराक पावता. द स्पिरीट हेल्प्स अस इन आवर विकनस. आनी हेच आत्म्यान मोगळ बाब जेजूकूय घोटाय दिली ताची कोश्टांची वाट चलपाक. तर ह्याच पवित्र वरवीं आमचें जिवीत आमी नुसरूंक आनी भाशेन कोश्टांची वाट आमी चलूंक. आमकां हे संवसारांत कोश पडटनानूय आमी पोड काडून कोश घेवन, पूण खुशी मनान हे कोश सोंसूंक, ओशीर दरवड्यांतल्यान आमी वचूंक, देवा सुशी एका दिसाक पावूंक आनी देवा मुखार आमी व्हड जावंक. देवाची कृपा आमकां ह्या दिसांत मागुया अशें आसा.